नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक। आयज आमी अशा एका मुद्द्याचेर स्ट्रेट फॉरवर्ड उलोवपाक आयिल्ले आसात। तो मुद्दो कालच्यान गाजता। कालच्यान म्हणच्या पेक्षा गेली 2 ते 3 दीस जाले हो मुद्दो जो आसा मातसो चडूच हायलायटीन येयल्लो आसा। काल कटमगाळीन कशा पद्धतीन लोक आयले, थंय कशा पद्धतीन सायनी जाल्यो लोकांच्यो, लोकांनी विरोध केलो, एक्टिविस्ट आयले थंय। त्या खातीरूच सध्या ह्या आंदोलनाची रूपरेषा कशी आसतली आनी फुडले पावल जे आसा हे कशें आसतलें ते पळोवपा खातीर आमच्या वांगडा कोण आसात ते तुमी पळयात। गुरुदास बाब येवकार, नमस्कार येवकार, देव बरें करूं। रोखडोच तुका आमी परत हाडलो। परत हाडपाचें कारणूय तशेंच आशिल्लें। आमकां खंय तरी दिसतालें की जे आंदोलन आतां आमी ताका आंदोलन म्हटल्यार कोता येता अशें दिसता म्हाका, की ज्या भशेन आमी आनी लोकां मदीं जो उलोवणें चालू आशिल्लें ते हितून अशें दिसतालें की लोक त्या पद्दतीन विरोध दाखोवचो ना काय थंय, की अश्यो चर्चा जायत्यो जाताल्यो। पूण ज्या जाग्याचेर आमी थंय आयले, आमी तुमकां सांगला त्या प्रमाणे आमी थंय आयले, आमी थंयच्यान व्हिडिओ रिकॉर्ड केले, आमच्या माध्यमांतल्यान दाखयलेय बीन। आनी म्हाका दिसता जवळ जवळ 45 मिनटाची आमी पुराय व्हिडिओ जो आसा हो घातलो आनी जवळ जवळ 1 लाख लोकांनी तो पळयलोय बीन फेसबुकाच्या माध्यमांतल्यान। सो त्या खातीरूच आयज आमी तुजे कडेन परत एकदा आयिल्ले आसात की ह्या आंदोलनाची रूपरेषा कशी आसतली आनी काल जितले लोक थंय आयिल्ले थंय त्या लोकांच्यो कितल्यो सायनी जाल्यो। जायत्या लोकांचे अशेंय म्हणणें आशिल्लें की थंय लोक पांयां पडपा खातीर येयल्ले देवाक, पुणून जो लोक पांयां पडपा खातीर येता तो पांयां पडटा आनी वयता, तो थंय रावना किंवा तो तुका थंय सायनी मारपाक रावचो नाशिल्लो, ही वेगळी गजाल। सो सध्या ह्या आंदोलनाची रूपरेषा कितें आसतली? सगळ्यात पयलीं देव बरें करूं। काल तुम्ही कव्हरेज जी केली आणि जो तुवें म्हणलें की आपल्या 1 लाखा परस वयर तुज्या पेजीचेर लोकांनी पळयलो, म्हणून तुमकां देव बरें करूं। जशें तुवें म्हटलें आनी जशें लोकांचे तकलेन आशिल्लें की लोक देवा पांय पडपाक गेले आनी पडपाक गेले, आनी एक हांव तुका परत सांगता, तुका मातसो जाप करता, हांवें कोणाच्यो सायनी घेवना। हांवें घेतले ते फक्त व्हॉट्सएप नंबर, आनी जेन्ना हांवें राती वचोन ती वळेरी काडली, कितल्यो पेजीस म्हाज्यो सोंपल्यो आनी कितें जालें ते सगळी जर नंबराची वळेरी काडली जाल्यार 1004 लोकांचे नंबर म्हाजे कडेन जॉयन जाले। परत हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान परत हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक शकता आनी जे काल 1000 येयल्ले लोकांकूय सांगूंक शकता की म्हाका ते 1000 लोकांक बसोन मोबायलाचेर एका ग्रुपान जॉयन करपाक सद्याक तरी टायम ना, आयच्या दिसाक आयच्या टायमाक तरी घडये टायम ना। पूण हांव रोखडोच एक तर आयज रातचो नाल्यार फाल्यां सकाळी मेरेन म्हाजो एक व्हिडिओ आउट करतलो आनी म्हाजो QR कोड आउट करतलो, जेणे करून तो QR कोड स्कॅन करून सगळे म्हाका तेंको दितले। जेन्ना तो QR कोड भायर सरतलो तेन्ना गोंयकारूच न्हू जाल्यार गोंयचे भायले सुद्दां लोकांनी जे व्हिडिओचेर म्हाज्या व्हिडिओचेर म्हाका रिप्लाय दिला, कमेंट केला, ते सुद्दां ते हितूर जॉयन जावपाक शकतले। सो एकूच मुद्दो की हेजी रूपरेषा जी आसा ती आतां मेरेन सारकी चल्ल्या। फुडली रूपरेषा कशी आसतली ती हांवें कालूय बीन तेच सांगलां की व्हॉट्सएपाचेर तुमकां प्रत्येकाक मेसेज येतली की कशी आसतली। आतां थोडे जर कायदेशीर करपाचे आसा जाल्यार कायदेशीर, जर सरकाराक इतले कालचे लोक येयल्ले ते पळोवन, ते रावले ते पळोवन, गावणेकारांचे ते समाजाचे घराणे पळोवन जर सरकाराक जर तितूरच्यानूच जर बुद्धी येता आनी सरकाराक दिसता की बारीक लोकांक आम जनतेक ती कागदपत्र करपाची, ती सायनी करपाच्यो हे हितूर घुसपून दवरपाचें ना, जाल्यार सरकार बेगीनूच निर्णय घेतलो अशें म्हाका तरी दिसता। ओके, आयज जेन्ना पत्रकारांनी जेन्ना सीएमाक विचारलें की तेन्ना सीएमान कितें आन्सर केलें हें तुवें पळयलां आसतलें, बरोबर, हेचेर तुजें कितें मत? म्हाजें मत एकूच, आयज मेरेन हांवें व्हिडिओ काडले, काल इतले एक्टिविस्ट येवन स्टेटमेंट केले, जो म्हाज्या तोंडांच्यान हांवें खंयच्याच मनशाचें नांव घेवन नाशिल्लें। जे आयज बरें गेलें सीएमान घेतलें, सीएमान 2 मनशांची नांवां घेतलीं जांचे कडेन आपूण उलयलो म्हणून। सगळ्यात पयलीं म्हणलें ताणें सुदीन ढवळीकर, दुसरो म्हणलें ताणें गोविंद गावडे। जर हे 2 मनशां कडेन उलयला जाल्यार सीएमाक म्हाज्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सरळ आव्हान आसा की सीएम सुदीन ढवळीकर आनी गोविंद गावडे, जो म्हाजो अनपडा भशेन सुद्दां आहा, थोडे म्हाका म्हणटा कितें शिकले नाशिल्ल्या भशेन उलयता मरे तूं, अंधविश्वास उलयता मरे तूं,
हय तितूरूच जेन्ना आमी कितेंय जालें आमच्या घरा कडेन एक नाल्ल सुद्दां खंय दवरतले जाल्यार देवाक प्रसाद घेवया म्हणटा. अंधश्रद्धा न्हू ती श्रद्धा देवाचेर, तो विश्वास देवाचेर. सो तेच माध्यमांतल्यान ते सीएमान हे दोन्ही आमदारांक घेवन येयचे खंय तुका आनी थंय सांगचें बाबा आमी तुजे वाटेक नाल्ल घेवन त्या श्रीफळ घेवन सांगचें नाल्ल घेवन आमी तुजे वाटेर येयना आनी वाटेर येयले जाल्यार आमच्या घराण्याचे धपके मार. पूण मुद्दो खंय आनी एक प्रकार सांग तुका, जो गोविंद गावडेन ते प्लॉट हाडिल्ले तो आयज सीएमा कडेन सीएम तेजे कडेन उलयलो म्हणटा तो आजुनी म्हणजे ते प्लॉट तेणे विरोध करून 2012 का 11 चुकता आसत ते वर्स गोविंदान ते प्लॉट हाडिल्ले आनी आयज तो दादाचे वाटेक सीएमान सांगलो म्हणून मान्यताय दिता काय हो प्रश्न आसा. सो हांव गोविंदाक मेळटलोय बी तेव्हा सांगता बाबा तुवें ते हय म्हणला बाबा सीएम तुजें नांव घेता नाल्यार तूं कितें तरी स्टेटमेंट कर की सीएम आपल्या कडेन उलयला जाल्यार उलयला आपल्यान सीएमाक ते करपाचें अशें म्हणलां कितें म्हणलें गोविंदानूय क्लियर जावचो. ओके आम्ही ज्या पद्धतीन सुदीनबाब ढवळीकर म्हणजेच तुमच्या आमदारान ज्या पद्धतीन IIT येवकार दिल्लो हो काय खंयच लिपोन ना, कारण तो मिडियाचेर जावं सोशल मिडियाचेर जावं हो स्टेटमेंट गेलो आसा. पूण गोविंदाचो म्हाका दिसता खंयचो असो स्टेटमेंट ना की जेन्ना कोडार सारकिल्ल्याक जेन्ना IIT येयली तेन्ना कोडार सारकिल्ल्याक पयली म्हटल्यार ते लोक जे आसा हे गोविंद गावडे कडेन गेल्ले, गोविंद गावडेन थंयच्यान अपोज केलो, थंयच्यान ती काडली आनी आता तुमकां दिसता की ज्या जाग्याचेर गोविंद बाब गावडे थंयचे प्लॉटां खातीर विरोध केलो आनी तो आयज थंय IITक जाय म्हणटलो ना. माझं हे म्हाका विचारचे पेक्षा तुम्ही गोविंदाक विचारप, कारण सीएमान गोविंदाचें नांव घेतलें, कारण सीएमान गोविंदान नाव नाल्यार सीएमान स्पश्टीकरण दिवचें आपूण गोविंदाकडे. आनी एक मुद्दो आसा सीएमान म्हणल्यार आनी कोणाकडे लोकांकडे उलयलो आनी कोण ते लोक जो सीएम कोणाकडे उलयला हे सीएमान क्लियर करचे. अशें चुट्टेचो सरोप दाखयलो पळय करचो न्ही. आनी म्हाका सीएमाक सरळ आव्हान आसा खंय तुका प्रेस मेळटा मिडिया मेळटा थंय बसून गाडयांनी बसून उलयचो न्ही. जो मुद्दो म्हाजो आसा ज्या स्थळान रावन हांव उठयला ज्या स्थळान रावन हांव उलयला सीएमान येवचो आनी ताणें म्हणलाय बी आपली थंय श्रद्धा आसा म्हणून आपुणूय थंय पांय पडपाक वयता म्हणून. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान सीएमाक एक विचार म्हाजो सीएमान दोन्ही आमदारांक घेवन येवचें आनी सीएमान स्वता सांगचें थंय येवन स्थळान येवन सांगचें. ओके सध्या तुमचे आंदोलन हे चलतलेच ते आता कशा पद्धतीन चलतले ते पेपर व्यवहार करून चलतले, कारण काल जेन्ना गावणेकरांनी सांगला की पेपर व्यवहार सुद्धा आमचे करप हे चालू आसा आनी पेपर व्यवहारा अंतर्गत आमी वयतले. आता कशा पद्धतीन तुम्ही सगळे जाण एक जावन ह्या त्या व्हडल्या कावजाक हात घालतले? सगळ्यात पयलीं गांवचे म्हणजे गावणेकार आनी बांदोडेकार अजून मेरेन थोडे दबावाचेर आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी उठचे, खरेंच सांगता तेंच्यांनी उठचे. तेंच्यांनी कोण कोणाचो रिवेंज तुजो आनी म्हाजें वांकडेपण जावं आमी कितें उलयले झगडले हे कांयच मनात धरिनासतना फक्त एकाच गजालीक लागून उठचे की काल म्हाज्या कागदाचेर हांवें बरयल्लें आशिल्लें की दादाची वाट दादाक जाय. सो ती दादाची वाट कोण दाखयतलो आनी एक व्हिडिओ आसा युट्यूबाचेर राखणदार म्हणून एक चॅनलान स्टोरी केल्ली तो व्हिडिओ आसा आनी तो पुराय बांदोड्यान आनी वेलंगा बिलंगा ते भोंवोन काडला व्हिडिओ. सो अशें बांदोड्यान काही बोकडबागा सारके जागे आसात, महालक्ष्मी आसात, थोडी पूर्व आमची सगळी 12 पूर्व महालक्ष्मी स्थळां आसात. थोड्यांक मे बी खबर आसतना पूर्व म्हणजे कितें बट आसात तेंच्यांनी चौकशी काडची. आनी दादा खंय खंय भोंवता हे जाणटेले जे उलयले तेंच्यांनी एकूय म्हणला की आमकां तेजी अजून मेरेन वाट खबर ना. जर तेजी वाट जर कोणाक खबर आसा जाल्यार तेणें येवचें, जाल्यार सांगचें बाबा ही वाट आमी ही सोडटा कळ्ळें तुका. सो म्हाजो तोच मुद्दो आसा दादाची वाट दादाक जाय. आनी जे सीएमान जे नांवां घेतल्या आनी सीएमान आनी कोणाकडे उलयल्या पूण ती नांवां घेना परत सांगता सीएमाक बा प्रमोद सावंत तूं कोणाकडे उलयला जसो हांव सरळ मनान तुका सांगता की तूं थंय यो आनी तूं कोणाकडे उलयला तेंची नांवां सरळ मनान सांग. तुजे मनान भंय दवरूं नाका आनी तुकाय बी लोकांकडे फटींग म्हणपा सारकें तूं उलोवं नाका. ओके म्हाका एक सांग, तुम्ही IIT खंय येता हो तुमकां खबर आसा? सरकाराक तरी खंय खबर आसा तर सरकारा कडेन खंय प्रपोजल प्लॅन तयार आसा तर सरकारान सांगचें प्रपोजल तयार नासतना IIT हाडुया म्हणून. तेच हांव म्हणटा न्हू म्हाजो मुद्दो तो आसा. 2-3 गजाली जर उलोवपाक वचत 10-15 विशय येतले. आतां आजून मेरेन कोणाक खबर ना IIT खंय येता ती.
मे बी आमदाराकूय खबर ना. सपोज जर IIT खंय येता ती खबर ना जाल्यार तुम्ही गाळीचो जो पठार आसा, जो सराउंडिंग दादाचो जो कठाडो आसा, आडो आसा, त्या आड्याक तुम्ही पोल मार्किंग केले कशें? तुवेंनूय पळयले ते खंय तुका म्हणजे तो आडो मेळटलो कसो? ते म्हणटा कितें की आमी जे कितें करतले ते गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टीनूच आमी करतले. गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी बरी गोष्ट, बरी गोष्ट. गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी बरी गोष्ट. आणि हे गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी करून हॉटेल मॅनेजमेंटाची बिल्डिंग काडल्या. तितून 2 बोरवेली मारल्या. काल एक गांवणीचोच भुरगो उलयलो, 2 बोरवेली मारल्या म्हणून तांकां गांवण्या झऱ्यान आयज मे सुद्दां उदक मेळटालें तें कमी जालें ह्या वर्सा. बरोबर जाल्यार ती हॉटेल मॅनेजमेंट जेन्ना बिल्डिंग काडल्या, कॉलेजीचो कॅम्पस येदो व्हडलो जाला, 2 वर्सां जाली तो बांदून, जाल्यार सरकारान चालू कित्याक करिना? तेच हांव म्हणटा कोणें तरी पळयलां की त्या जाग्याचेर अशें आयकलां हांवें, म्हाका कोणें तरी सांगलां की त्या जाग्याचेर रातच्यो 8 ते 9 नंतर लायटी वयता ते बिल्डिंगेच्यो. जाल्यार ह्यो कोण करता? कळ्ळें न्हू? आतां म्हाजो मुद्दो असा की ती हॉटेल मॅनेजमेंट ज्या जाग्यार पावली थंय दादो पासय मारिनाशिल्लो काय? कारण देंवचार हे लायटी उजवाडाक आयज कमी भोंवतात खंय तुका, सो तांकां उजवाड नाका म्हणून ह्यो गजाली अश्यो घडटा काय? पण हो सगळो प्रश्न आसा. सगळे म्हणटा अंधविश्वास, पण म्हाजो तेचेर विश्वास आसा न्हू, तो भोंवता. आणि काल इतले लोक येयले, तितल्या लोकांचो थंय विश्वास आसा, श्रद्धा आसा, आस्था आसा, म्हणून ते लोक मोगान येयले. हांवें कोणाकूच आपोवन येयले. आमदार येयलो, बरें दिसलें. आमदाराक सुद्दां हांवें पर्सनली आपोवना. नागा साधू येयलो, जाका आमी स्वामी म्हणटात, तो येयलो आणि तेणे ते स्थळान रावन उतर दिला, गुरू आपूण आसा, तूं केन्नाय कसल्याय कामाक जर हांगा कटमाळीन गरज पडली आपूण कसोय येतलो म्हणून. फाल्यां सकाळी गुरूचेर जायतो दबाव येवपाक शकता. गुरूक जायत्यो आमिशां येवपाक शकता. ह्या आमिशांक गुरू बळी पडटलो काय? ह्याचे पयलीं म्हाजे आरोप जाल्ले ते हांवें म्हाजे व्हिडिओच्यान सिद्ध केल्या. हय. आणि हांवें खंय रावन सिद्ध केल्या? त्या स्थळानूच रावन सिद्ध केल्या. आमिश आणि दबाव घेवपाचो भुरगो हांव न्हू. परत एकदां सांगता, असो भुरगो हांव न्हू. एकदां पावल उबारलें, तें ठाम पावल आसतलें. जर कोणाकूय दिसता अशें तशें जाल्यार दिसता, कोणाल्या मनान सुद्दां येता म्हागेलो नंबर सगळ्यांक पावतलो खंय तुका, वॉट्सॅपार वयतलो जावं भरपूर जाणां कडेन म्हजो नंबर आसा. केन्नाय म्हाका फोन करचो, सांगचें गुरू तूं हे गजालीच्या फाटीं सरलो जाल्यार हांव एक श्रीफळ घेवन त्याच स्थळान परत येवपाक तयार आसा. ओके, सो आता फुडलें आंदोलन जे तुमचें आसतलें कितें ते तेंची मिटींग केन्ना आसतली, जावं कशा पद्दतीची रूपरेशा आसतली? आतां पळय 2 गजाली आसा. हांवें समेस्त गोंयकारांक उलो मारलेलो आणि काल गांवणीचो एक वाडो येयलो म्हणला आणि उरलेले 3 वाडे उरल्या. आणि हे तुमी जालें तेंच्या वांगडा बसोन हा एक्झॅक्टली. हांव म्हाजे मुद्दे घेतलो, हांवें कित्याक लागून हो उलो मारलेलो आणि हे उलयतल्याची गजाल सोडून दी. काल राती आमी ऑलरेडी काही गजाली डिस्कस केल्या, म्हणजे तेंच्या कमिटीच्या वांगडा ऑलरेडी काही गजाली डिस्कस केल्या. त्यांचो सायनिंगाचो मोहीम चालू आसा. की तुका जर तेंच्यांनी जे पिटिशन केलां ते हांवूय चेक करतलो. म्हागेले जे वयर आसा एडवायझरी आसा कोण म्हाजे, तुका ती पिटिशन कशें घालप, ते आदोगाद आसूं शकता, कोण एक्टिविस्ट आसूं शकता. सो अशें मनशा कडेन ते डिस्कशन करतलो. तितून कितें फेरफार चेंजीस करपाक त्यो करतलो. आणि म्हाजो परत एक मुद्दो आसा की श्रावणाचे जे 4 आयतार गोडशे जाता, सपोज जर ऑब्जेक्शन फायल करपाचें जालें, ते पिटिशन जर फायल करपाचें जालें, ते आडोवपा खातीर सायनी जर कोणाचे जाय पडले न्हू, जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सरळ सांगता की श्रावणाचे 4 आयतार जे आयताराक गोडशे जाता ते दिसा एक तर हांवूय आसतलो, सकाळचो दीस हांव आसलो जाल्यार सांजचो दीस म्हाजो मनीस आसतलो. बट फूल टायम आमी सायनी घेवपा लागून लोकांक थंय मुद्दम अपोवना. लोक ते भावनेन आनी श्रद्धेन येता, कोणाक फोर्सूय करपाना. जाका दिसता की दादाची वाट दादाक जाय, हे मुवमेंटान ते सहभागी जावचे जाल्यार तेंच्यांनी ते 4 आयतार सायनी घेवपाक हांव तरी स्वता बसतलो. ओके, आयज आमी हांगाच थारोवया. फुडें आमची भेट जातली दिसता. सो हे आशिल्ले गुरुदास बाब. आणि जरी आमकां तेजे कडेन जर कितें आनी उलोवपाचें आसलें जाल्यार आमी जरूर तांकां आमच्या स्टुडियो भितर आपयतले. तूं हांगासर येयल्या बद्दल तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं.